ससनाच्या राया अमर अदृश्य एकल्यास कर्या देवा तुका जाव मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन. सर्वेस्परा सर पद देवा तू आधी असलो आता असाय सदांकाळ तुझी पदवी हाती घेऊन तू राजवड सोलोंक लागलाय देखून तुका आम्ही अर्गां दिता. वय बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय. तुज्या पांयां तळा बापाच्या पुताच्या पळयतो तुज्या एकवटान तुवें आमकां दवरलाय. वय सम्या ह्या दिसा पासून तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा जें कितें आमच्या पातका वरवीं जें कितें आमच्या खोट्यापणा वरवीं जें कितें तुवें बसयल्लें तें राज आमी होगडायिल्लें तें परत जोडूंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तुज्या उतरा मुखांत्र तुज्या संदेशा मुखांत्र त्या सुवार्ते मुखांत्र परत आमकां जोडूंक तुवें फोव केलाय. ह्या पासून सम्या आमी तुका अर्गां दिता आसतना तेंचो तुजें उतर धैर्यान प्रगट करूंक आयकूंक समजून घेवंक आनी कितें तुका मानवना तें आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार तें आनी तें सगळें भायर काल. पळय सम्या एक नवें जिवीत सम्या सदांकाळ तुज्या सांगाता उरचें आशिल्लें जिवीत जोडूंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. तुमकां पत्कांतली सांबाळूंक आनी आपल्या महिमे मुखार निरापराधी आनी संतुश्ट दवरूंक शाती आसलेल्या एकल्याच देवाक आमच्या तारकाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी जावं महिमा वैभव राजवडकी आनी अधिकार सर्वय काळी आदी आतां आनी सदां सर्वता आमेन. देवाच्या मोगांत तीर रावा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आपल्या काकुळतेन तुमकां साश्टनाचें जिवीत दितलो त्या दिसाक तयार रावा. सदां तुमी पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी देवा बापाचो मोग आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्रत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसूं. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. निर्गमन पुस्तक आवस्वर 23 ओळ 13 ऐकूया. एक्झोडस 23:13. जें कितें हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मतीन दवरा. वय मतीन दवरा आनी दुसऱ्या खंयच्याच देवाचें नांव काडी नाकात. ते तुमच्या तोंडांतले आयकूंक लेगून मेळना. दुसऱ्या खंयच्याच देवाचे नांव काडी नाकात ते तुमच्या तोंडान लेगून येवचे न्हय. देखून आतां मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4:17 ऐका. कितें येदोळ म्हणसर आमी केलां ताचें भक्षणें आज हांवें आनी तुवें जोडूंक आसा. तो वळता न्हू जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावलां. पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावलां. धर्मतजी कृत्या अवस्वर 3 ओळ 19. ऍक्ट 3:19. तुमी तर देवा थंय पाटी परता तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला. तुम्ही तर देवा थंय पाटी परता तुमची पातकां पुसून वेच्या खातीर जिणी बदला बदला. सिराकाचो बूक अवस्वर 17 ओळ 25 आनी 26. सर्वेस परत थंय पाटी परता. सिराक 17:25-26. सरस्पर्शी परतून ये आनी तुजें पाताक सोड. ताचे मुखार विनंती कर तुजे अपराध उणें कर. बोवर्त्या देवाशी परतून ये. वर्त्या देवाशी परतून ये. वायटाक पाठ कर. वायटाक पाठ कर आनी सगळ्या खोटेपणाचो द्वेष कर. आनी सगळ्या खोट्यापणाचो द्वेष कर. वायटाक पाठ कर आनी सगळ्या खोट्यापणाचो द्वेष कर. मात्र न्ही वायट आनी खोटेपण संपूर्ण तरान पाळां समेत हुमटून भायर खंय उडय दर्याक उडय. पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार दया करो तुम सुन ले मेरी पुकार. पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार दया करो तुम सुन ले मेरी पुकार. क्षमा करो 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 क्षमा करो
दे दो मुझको प्यार, प्रभु दे दो मुझको प्यार, दे दो मुझको प्यार, प्रभु दे दो मुझको प्यार। नहीं सुना वचन को, नहीं किया प्रार्थना, नहीं दिया दान को, नहीं किया कामना, नहीं किया अच्छा काम, दिया नहीं सच्चा दाम, सुना नहीं गरीबों को, माना नहीं गुनाहों को। गंदी सोच सोच लिया, बुरी चीज देख लिया, गंदी बात बोल दिया, बुरी साल जी लिया। दे दिया गालियाँ, कर लिया बुराइयाँ, बन गया मैं पापी, छोड़ दिया प्रार्थना, बन गया मैं पापी, छोड़ दिया प्रार्थना। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तो सुन ले मेरी पुकार। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन ले मेरी पुकार। क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो, क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो। दे दो मुझको प्यार, प्रभु दे दो मुझको प्यार, दे दो मुझको प्यार, प्रभु दे दो मुझको प्यार। प्रेज द लॉर्ड. आता आम्ही ऐकूंक येता पळया मागण्याचो महत्व कितें आनी जें कितें आमच्या पत्का वरवीं आमच्या खोटेपणा वरवीं जें कितें देवान बसयल्लें तें देवाचें राज जें कितें आमी होगडायलां तें परत जोडूंक आज देवाची कृपा, आज ताचे एक भाग ताणें आमकां फोव केला. देखून ऐका देवाचें उतर. कित्याक म्हळ्यार हें आमी कितें करूंक जाय. मागणें पयलीं आतां मागणें वयमू केदींच कोणेय मागण्याचो तिरस्कार खंयच्याच तरेन करिनाकात. तुमकां मुखार कळटलें देवाचें उतर. केन्नाय तो खंयचोय मनीस जावं दी, तो कसलोय जावं दी, ताचे तोंडार उतरां आसात या नात, ताचें तोंड उक्तें जाता, ताका उलोवंक कळना, या भियेता, कितें जाता, एकल्या बरें येता, एकल्या कांय येना, एकल्या बरें धैर्य आसा, एकल्या कांय धैर्य ना, तो ओगत आसा म्हूण तुमी तांची नकलाय करिनाकात, तांचे बेपारवो तुमी करिनाकात. देखून आमी आयकूंक जाय देवाचें उतर. सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारतल्या हर एकल्याक देवाचें राज ना म्हणटा जेजू. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 ओळ 20 आणि 1 20 आणि 3 आमी ऐकूया. मॅथ्यू 7:21-23. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो एकलो सर्गींच्या राज्यांद्रीक आसोना. बगर जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राज्यांद्रीकतलो. राव बापाची जो कोण बापाची खुशी करता, बापाची खुशी जोसो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 ओळ 30 आणि 8 तावन 40 ऐकूया. बापाची खुशी आज ह्या वेळार तुका आनी म्हाका कितें. जॉन 6:38-40. कित्याक हांव सर्गींत हांव देंवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें म्हज्या अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्यान सयत. उडासदावर ऐके उतर. म्हज्या अधीन दिल्ल्या आतां हांगा पळोवन ह्या सभेंत ह्या हॉलांत हांगासर आमी कोणाच्या एकवटांत आसां, कोणा सव्या आसां, कोणाच्या नांवान आसां, जर हांगासल्या आमच्या मदल्या एकल्याक होगडावची खुशी देवाची आमच्या सोम्याची न्हय. आनी मुखार वास. बगार निमाणे दिसा ताका हांवें जिवंत उठयजे, निमाण्या दिसा ताका हांवें जिवंत उठयजे म्हणून. पुताक देखतल्या आनी सतमानतल्या प्रति एकल्याक सासणीक जिवीत मेळत जाय. इस म्हज्या बापाची खुशी. म्हज्या बापाची खुशी जेजू म्हणटा. म्हज्या बापाची खुशी म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक हांवें होगडायनये. बगार निमाण दिसा त्या सासणाचें जिवीत तांकां मेळ जाय म्हणले म्हज्या बापाची खुशी. वयमू आतां पाटी येवन वास. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 7 ते कितें उरलें. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो एकलो सर्गींच्या राज्यांद्रीक आसोना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राज्यांद्रीकतलो. 6 जाण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले,
सुम्या सुम्या तुझे नावी आम्ही प्रवाद केला नाही, तुझे नावी आम्ही देवसार धांवडायल्यात नाही, तुझे नावी आम्ही असर्यां केल्यात नाही. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना. कित्याक म्हणटा जेजू हांगा हांव तुमकां वळखना? तुमकां समजलें गी कित्या उतरां आसात मोगाच्या भाव भयणो? पळया, जर तर आमचे थंय सगळें भक्तीपण आसा, आमी 26 वरां मागण्यांत आसा, आमच्या कडेन सगळें भक्तीपण आसा, जर आमचे थंय एक खोटेपण उरलां जाल्यार देवाचें राज तुवें आनी हांवें जोडूंक साध्य आसना. मनशा मुखार शाबासकी जोडूंक मात्र आमी शकतले. हें उडास दवरा हें उतरां. जर आमच्या थंय सगळें आसा, आमी संपूर्ण तरान 26 वरां म्हणया आमी सोम्याची सेवा करता. जर सोव्याक सेवा करतना जाल्यार मागण्यांत आमी आसा जाल्यार आमच्या भितर खोटेपण आसा जाल्यार मेळ्ळें आसा जाल्यार आमी त्या देवाच्या राजांत रिगोवंक शकना. मनीस सांगू पुरो स्टॅनी 26 वरां हांगा आसा आनी कोणी तुमी 26 हांगा आसात, जर म्हज्या थंय खोटेपण आसा, तुमी सांगल्या वरवीं कांय जायना. बगार म्हज्या मत्यांतलें, म्हज्या काळजांतलें, म्हज्या कुडींतलें खोटेपण भायर उडयता. तुमी सांगची गरजच ना. ह्या फुडा स्टॅनी देवाच्या राजान आसतलो आनी तुमी तशेंच त्या देवाच्या राजान तुमी आसतले. कोणें कितें सांगलें म्हण तुमी देवाच्या राजान आसचे ना, ते तुमचें तें खोटेपण आसा जाल्यार कोणूच तुमकां त्या राजा व्हरूंक शकचो ना. ह्या संवसारांतलो खंयचोय मनीस व्हरूंक शकचो ना. व्हरूंक शकता जाल्यार तो जेजू ताच्या मुखार वळखताना. आनी मुखार खोटेपणाक लबदल्ल्यानो म्हजे तावन पयस सरा. खोटेपणाक लबदल्ल्यानो म्हजे तावन पयस सरा म्हणटा जेजू. आनी आमी खोटेपण धरन हांगा बसता. आज हे उतर मगाच्या भावा भयण तुमी सारकें गमान घेया. तुमी खोटेपण धर आसा म्हण तुमकां जेजू पयस करिना. तुमच्या ते मेळे आसा म्हण तुमकां जेजू पयस करिना. ताचें उतर दिवन तें खोटेपण तें मेळेपण सोडूंक आनी जेजू थंय बसूंक तुमकां पाव करता. कोणी एकलो खोटेपण करता जाल्यार जेजून जर खोट्या मनशांक पयस गेलो जाल्यार जेजू कितें आयिल्लो संवसाराक? जेजून केन्ना सांगलां गे, एकल्याक हांवें होगडाय नजो. जेजू आयिल्लो तो हांव आयला पात्यां खातीर. जेजू पात्याक कांटाळटा मोगाच्या भावा भयणो, पात्यांक न्हय. सारके वाटे हाडचे खातीर जेजू आपलें शिकोवन दिता. देखून कितें खोटेपण आसा पळय, कितें पात्याक आसा पळय, तें पयलें खाण उडया आनी उपरांत तुमची सेवा करा. तुमी देवाच्या राजांत आसतल्यात, हांगाच आसतल्यात. देखून तो पवित्र आत्मा पयले मागा तुमी. आनी खंयचेय तुमी मागची गरज ना, पयले मागा पवित्र आत्मा म्हणटा देवाचे उतार. ऐका लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 11 ओळ 9 13 आमी आयकुया. लूक 11:9-13. देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात. मागा आनी तुमी घेतल्यात. आमी कितें मागता? तुमीच सांगा, आमी कितें मागता? देवाचे उतर जेजू कितें म्हणटा? मॅथ्यू 6:33. देखून सदां तुमी पयले देवाचें राज्य आनी देवाची आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. ऐकलें गे. जर तुमी देवाचे राज सोदता जाल्यार तुमकां उरले सोदची गरज आसा गे, दिता म्हणा. आतां फाटी येवन वाच. सदां आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें वडयान तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एक लोक घेता, मागता तो हर एक लोक घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापोय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दीत वा दीत गी. तुमी चिंता दीत गी. तुमी जर भुरगो कितें बरें विचारता, तुमी कितें दुसरें दितात गी. मासली इकल्यार तुमकां जीवदाळ दितात गी. तेंच कितें म्हणटा? वा तांती मागीत जाल्यार ताका विच्चू दीत. खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बरे वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. मोगाच्या बाबान आपणा लागीं मागतल्यांक बाप कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत गी. देखून तेंच पवित्र आत्मो सांग पावल हेंच मागता. एफेसियन चॅप्टर 1:17. एफेसकारां बरोवन सांग पावल सांगता 1:17 कसो तो पवित्र आत्मो मागता पळय. जर पवित्र आत्मो आयलो जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान तुमी मागता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो देव तुमकां सगळें दितलो. ऐका, आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जाणवयान भरता तो आनी आपलें दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागता. कितें मागता सांग पावल? तुमी कोणे म्हणे मागलां गी? ह्या विनोड्यान बरोवंक घालां गी? घालाय बरयल्या कोणें बरोवंक घालो. हांव सदांय वाचतां. हांव वाचिना, उरल्या वाचल्या आयकता सदांय. कांय प्रॉब्लेम ना. खंयसरी अशें मागणें ना.
पूण आसतना असले मागणें येवन दी म्हाकाच्या भावा भयणीनो. देखून ते शिस तांकां मागोवंक कसो कळीत ना. आमकां आतां हांगा मागोवंक कळीत नाल्यार कोणा गाड्या मागोवची आमी. ओ तो भाव ओ भाव तें भयण हे भयण मागता म्हूण पळोवन आमी मागचें गे. हें आसा चिंता पासून सोण सोडा आसता. तुमी मागची गरजच ना. जेजू लागीं विचारा कशें सोम्या पळयतात म्हाका हांवें कशें मागचें. सोम्या म्हाका मागोवंक शिकय. शिसांनी कितें म्हळें पळया न्ही कितें मागोवंक म्हाका मागोवंक शिकय. कशें जुवांव पळय ते शिसा मागोवंक शिकयता. आमकां तें खळी जायना सोम्या. आमकां मागो जेजू मागोवंक शिकयता की ना. लोकांच्या शुभवार्ता हांव स्वर 11 वळ 2-4 ऐका. लूक 11:2-4. तवळ तो तांकां सांगी लागलो, तुम्ही मागणें करतना अशें म्हणा, अशें म्हणा बापा बापा तुझें नांव पवित्र जावं, आं? तुजें राज्य येवं, आमचो दिसपडतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी. जशें आमचेर सुकलेल्या अरियेकल्याक आमी बक्षिता, तशें आमची पदकां बक्षी, आमकां ताळणेंत व्हरी नाका. आमकां ताळण्यांत व्हरी नाका. आमी हेरांक बोगसूं ना. हेरांच्या मतीन दवरला तो असो तो तसो म्हूण दवरला आनी हांगा आमी मागता मेळटाय. देवाचें उतर कांय बैलां वचनाकात. कांय मेळना. कांयच जायना. जर हें सगळें मनांतल्यान काडा मोगाच्या भावा भयणीनो तेन्ना तो पळयतोच मेळटलो आनी त्या सक्तीन तुमी मागतना तुमकां कितें जाय तें सगळें दितलो. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस वर्सो 13 खोट्या तावन आमकां राग म्हूण जेजू मागता. पळया न्ही गी मॅथ्यू 6:13. आमकां ताळणेंत व्हरी नाका आनी खोट्या तावन आमकां राख. खोट्या तावन वायटा तावन राग म्हणटा जेजू. पळय आमकां म्हळ्यार कशें जालें तें मुखार आसा वय म्हूण. पूण अशें वायट आसा जाल्यार आमकां बरेंपण जायना मोगाच्या भावा भयणी. देखून जाकोबाच्या पत्रांत आवसवर 5:13-16 आयकुया. आमी एकामेका पासून मागोवंक आसा मोगाच्या भावा भयणो. पळया न्ही जेम्स 5:13-16. एकामेका पासून मागया. हर एकल्या पासून मागया आमी. काली आमी मागतना आमच्या पासून न्हय मागचें. हांगा देवाचें उतर म्हणटा तुमी हेरा पासून मागा आनी तुमी मागण्याक येतात तुमचे घरचे विशय दवरतात. 10 वर्सां पयलींचे विशय आतां दवरतात. सोण सोडा मोगाच्या भावा भयणीनो. सोण सोडा. हेरांचें बरेंपण पळया. हेरांचें एक मागणें ऐका. हेरां खातीर तुमी मागा आनी हेरां खातीर तुमी कितें मागतात पळया ताच्या खातीर दोडत्या वाटेन तुमकां मेळटा. तुमच्या खातीर तुमी मागोवचें मागचें आसता. सोण सोडा. बापा तुजी खुशी वयत तर जावं दी बापा. जर म्हजे ती कश्ट आसत बापा ही तुजी खुशी जाल्यार आसोन दी. वाच कितें वाचली. तुमचे मध्ये कोणी अडचणेंत आसा ताणें मागणें करीत जाय. कोणी कुशल बरीत आसा ताणें कीर्तन गायत जाय. तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडूं ते येवन ताचे वयर मागूं आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागूं. भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ताक बरो करतलें. बऱ्या भावार्थान केल्लें मागणें पिडेस्ताक बरें करतलें. आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. सोमी ताका परत्यान भलायकी. आनी कोण भलायकी दिवंक शकता गी. आमी सांगता तुमकां भलायकी मेळटा गी. सोमी तुमकां भलायकी दिता. हेरां खातीर मागताय सोमी तुका भलायकी दिता. तुज्या काळजांत कितें आसा वायट या कोणा मुखार काही मसोरगी हागेंग राग कितें आसा तें सांगताय सोमी तुका भलायकी दिता. आमकां भलायकी ना आमी मागता. कित्याक भलायकी आमकां ना. आमकां भलायकी खाली कुडीचे मात्र आमी भलायकी मुखार दवरता. एक पटी कूड बरी जाल्यार पुरो. कितली बरी त्या कूड उरता म्हाकाच्या भावा भयणीनो. उरता कूड उरता जाल्यार तुमी कुडी खातीर मागा. निर्गमन पुस्तकांत न्हू मुखार तुमी वाचूंक येता जाल्यार कोणे म्हणे कोणाची 900 वर्सां 1000 वर्सां ताची कूड उरले. आमी कूड वाचोवंक पळयता त्या पवित्र आत्म्याच्या अभिषेक जावन दी. आत्म्याचें बरेपण जोडूंक पळया म्हाका भाव भयणीनो. हेरांचें बरेपण काल कुडीचें बरेपण न्ही तांकां सोम्याची वळख जायची. ह्या खातीर मागा. जालें गी. आदारलेलीं खंयचीय पातकां ती जावं ती तांकां बोगसतलीं. आयकलें गी. आमी वचून खुमसार मागचे की पात्राबळ वचून खुमसार भातकां सांगचे. कित्याक आमकां समजना. कित्याक संवसार आमकां दाखयना हें वाट. सोमी आमकां वाट दाखयता. आनी मुखार देखून तुमची पातकां एकामेका उसारन सांगा आनी एकामेका पासत मागा. एकामेका पासून मागा. हांगा पोर ग्रोथ रेतीर जाली आमची डेलिव्हरन्स रेतीर जाली. एकामेका पातकां उसार सांगली सोडकां मेळ्ळी की ना. आमी काय नकला करूंक आसा गे. हांगा एकल्याचें पातक उसारलें भायर वचून सांगूंक आसा. तुमी सांगता जाल्यार तुमची पातकां केदीच बक्षची ना. उडास दवरा. आमी विनवणी करता. विनवणीची एक बाता कोणी सांगल्या म्हणून भायर वचून तुमी सांगतात आमची पातकां दोड्यान ती उरतली. आमचे कोट्यापण केदीच पयस वचना.
कोणाय की आपल्या पाता उसारूंक धैर्य ना, कोणी धैर्य करता कोणी मनीस नाही. पवित्र आत्मा ज्यातनं पवित्र आत्मा तुका धैर्य दिता, कोणा मुखार तुझ्या पाता उसारून तुका भिया नाही. आणि ते पातार उसारताना सांडताना तसं अर्थ कितें, तो उसारताना ताकाच ताणें संपूर्ण त्यांना ल्हान करून सोडलो. एक आपल्या पाताक थोडी पदकां उसारून जायना ती पदकां हांगा उसारल्या. आनी मोगाच्या भाव भयणो, आमी 10 वर्सां हांगा आसा रेतीरेंत, हांवें आज उसर पळोवना तसले रेतीरेंत असलें बरेंपण आमकां सलीस जावन गेलें. सगळा संवसार तुमी भोंवतात न्ही गी, सगळ्या संवसारांत थंय हांगा वचून तुमी रेतीरे करतात, मागण्या करतात, तुमकां कितें म्हणे प्रतिफळ आसतलो गी, कितें म्हणे प्रतिफळ ना. मोगाच्या भावान जेन्ना तुजे पाताक उसारताय सांडताय तांचे खातीर मागोवंक जाता गी ना. दोळ्यांत दुखां गळोवन आमी मागला भावा भयणांच्या मागण्या वेळार. आनी कित्या तुमची पदकां एकामेका उसान सांगा आनी एकामेका पासून मागा, हां तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. जवळ तुमकां भलायकी मेळ्ळ्या की ना. भलायकीची रेतीर म्हळ्यार आनी कितें, हांगा काय वडलें काय दुसरें काय पळोवंक मेळना ना. सकाळचें हो थंयसर बरें गायन जाता, थंयसर बरें प्रिचींग जाता. हें तुका न्ही मोगाच्या भावा भयणो, जेन्ना देवाचें उतर तूं स्विकार करताय, तुज्या पाताक सांडताय जाल्यार तुका भलायकी पळया कशें सांगपाक पळया. त्या सवळकारान बरोवन दुसऱ्या पत्रान सांगता पळया, अवस्वर 3 वळ 1 ते 2. आमचे पासोती मागा तुम्ही काली तुमच्या आमकां हांवें आतां पळयता तुमकां नकलां करचें म्हण न्ही. हे आमी हे मुखारसीन वरिजय आमी हेरां खातीर मागतना तुकाय बरें जाता. हर एकल्याक आमी मागोंक आसा म्हणटा सांगपाक. ऐका 2 थेसलोनी चॅप्टर 3 1 to 1 आणि 2. भाव भयणीनो, तुमचे मध्ये घडलेले परी सुम्याचें उतर बेगी बेगी विस्तारू आनी सगळ्यान तें जैतेवन जावं देखून आमचे पासोत मागा. आमचे पासोती मागा दसखुऱ्या आनी खोट्या मनशां तावन आमकां सुटका लाभो म्हणून मागा. आमकांय सुटका मेळोवन मागा. दोस्कोरी आसात आमकांय दोश्टी आसात. ह्या दोस्त्यांत आमकांय सर्वस्परा त्या लोकांच्या बेश्टाणू कशें तूं लक्ष दी बाप सर्वस्परा सम्या. आनी तुजें उतर तुज्या सेवकांनी धैर्यान प्रगटेशन कर. मागोवंक आसा की ना. आनी मुखार कारण सक्कड मनीस सुवार्थ सत्मानिनात, पूण सोमी सदांच विश्वासी. तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपाडनाशी तुमकां राखतलो. हा सोमी बॉल दिता. या फुडें तुका खोट्यांत या फातकान पडोवंक थोडी ना. कित्याक मागण्या करतना मागण्यांत तुजे सगळे पयशे वता. धर्मकृत्यां अवस्वर 2:40 आनी 2. कित्याक ती खोट्यां धरली पदकां धरली पुरा. कित्याक सांगा ते म्हणून मागताली मागाच्या भावा भयणो, मागण्यांत ती रावतली. ऐका ऍक्ट 2:42. समेस्त दमदुतांची शिकोण आयकोनच्यांत भावपणाच्या एकतरांत भावपणाचे हांगा आसा जे भावपण एकवट दुसरो एकवट न्ही. आमी सगळीं सोम्या मुखार भाव आनी भयणी मोगाच्या भावा भयणीनो आमी एक कुटुंब. आनी उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक. मागणे करच्यांत वांटे तुमकां मागण्या म्हणटाना बेजार जाता न्ही थोड्यांक. वो कितें मागण्या वो कितें सरकार येता की मागण्यात तीर रावा मोगाच्या भाव. या पुढे तुम्ही किंचय ना जावणी मागण्यात तुम्ही तीर रावा. मागण्या आसूं दी 46 कितें म्हणटा तातूंत हरी एक दीस एक मनान देवळांत ती संगता हरी मेळटली. एका दीस देवाळांत. हे उतर वाऱ्यार सोडून हांवें धरला. तुमकांय सांगता उतर धरा. मनीस कितें सांगता तें तुमी पळयनाकात. हांगा कितें परत तो वाळ वळ वास. हरी एक दीस एक मनान हर एक दीस एक मनान देवळांत ती संगता मेळटली. देवाळांत ती सांगता मेळटा. कित्याक खावंक गी मागणे करूं. मागण्यांत तेर रावा. तुमी ऐकलें न्ही ते उतर ऐका. जुडा काड जुडांत लास्ट 21 वळवास. जुडा एकता स्वर 21 वळवास. देवाच्या मोगान थीर रावा. देवाच्या मोगान थीर रावा. त्यातना कितें जाता पळया. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपले खाकुळतीन तुमकां सशनाचें जिवीत दितलो. त्या दिसाक तयार रावा. त्या दिसा तयार रावन जगा खातीर मागण्या मोगाच्या भावा भयणीनो वय म्हूण लुकाच्या शुभ वर्तमान अवस्वर 22 वळ 30 आनी 9 40 ऐका. लूक 22:39-40 ऐका. जेजू आतां भायर सरन आपले सवये प्रमाणे होलिवेद दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें. खंयच्या थंय गेस्से मनी म्हळ्यार मागण्या करता वय म्हूण त्या वेळा जाल्लें गणीत हें. ताणें तांकां सांगलें तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. ताळण्यांत सांपडनाशें. आज ताळण्यांत आमी कित्याक पडटा. मागण्या ना देखून ताळण्यांत सांपडता. जर तुम्ही मागण्या करतात ताळण्यांत ती सांपडनात. वायटाक तुम्ही सांपडनात. आनी
उपरांत एक फातर उडोवये तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंबियांचेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. नाही 40 वोल्ट वाचली की ती 40 वोल्ट तू वाच. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, हा. तुमी ताळणेक सांपडनाशें तुम्ही मागा. ताळणे ते सांपडनाशे मागा. आता 40 आनी 5 40 आनी 6 वाच परत्यान तो येता कित्याक एक पटी सांगून गेला मू हे शीस न्हिदून पडल्यात आणि परत्यान ते म्हणटात कित्याक जेजू परतून परतून सांगता तुम्ही ताळण्यात सांपडनाशे मागणे करा. या मागण्यावर तुम्ही ताळण्यात सांपडना म्हणल्या खातीर आता वाचती वळू मागण्याचो उठून तो आपल्या शिसनसरशी पाटी आयलो. ते कंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखलें. देखले तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात, उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. ताळण्यात सांपडनाशे मागणे करा. मागण्याचे घर खोडू मोजी मागण्याचे घर, खाळीज मोजे मागण्याचे घर, मन मोजे हे घर ही कूड सगळी मागण्याचे घर जावन दी. उरलें घर आसूं दी तें घर आसूं त्या घरांत ती मागणी आसूं दी. तुका कोणी कितें म्हणटा म्हळ्यार म्हणून दी. ते म्हणते ते म्हणूनच असतात मगाच्या भावा भयणो. कित्याक हो ये आतां आमचे सांगाता नान म्हण ते तुका नकलां खरतेलेच कित्याक ते सांगतले मागण्यान नात. देवाचे उतर आयकोंक तांकां नाका गरजेचे कितें पूण कोण मागण्यान धीर रावता तो मागण्या ताचे कितें मागा. मगाच्या भाव या फुडें मागा. कोणी एकलो मागण्यात आसा, कोणी एकलो रितीरे घेता, या ताचो वेळ सगळो तो देवाक दिता जाल्यार ताच्या पासून मागा. ताच्या पासून तुम्ही मागता ना पळय तुमकां तें बरेंपण जातलें. तुमकां जातलें मगाच्या भाव. देखून जेजू कितें मागता जो असो शुभ वार्ता म्हणून आवस्वर 17 वळ 15 ऐका सारकी ऐका. पळया ताच्या सांगात आसल्या सिसाक या संवसारा खातीर हांव मागना बागर संवसाराच्या वायटांतले राग म्हूण मागता. कित्याक वायटान राग वायट आसा जाल्यार देवाचें राज तुका आनी म्हाका जोडूंक जायना म्हणून हांगा जेजू दाखोवन दिता मगाच्या भावा भयणीनो. ऐका संवसारांतले तांकां खाड म्हूण हांव मागिना, पूण तांकां वायट तावन राग म्हूण हांव मागतां. म्हळ्यार वायट आतां राग म्हणटा मात्र न्ही ताच्या आदीत आसल्यांक ताच्या सांगात आसल्या वायटान पडन अशें मागोवंक सांगता. तातूंत तूं 9 वळ वास 17 9 वळ वास 9. तांचे पासून हांव मागतां, संवसारा पासून हांव मागिना, तुवेंच म्हजे अधीन दिल्ल्या पासून हांव मागतां. म्हळ्यार मगाच्या भावा भयणीनो तुमचे मागणे आसा गी परत ती वळ वास. तांचे पासून हांव मागतां, संवसारा पासून हांव मागिना, संवसारा पासून हांव मागिना, तुवेंच म्हजे अधीन दिल्ल्या पासून हांव मागतां. तुवेंच म्हज्या अधीन दिल्ल्या पासून हांव मागतां. हांव मागता. पळय न्ही देखून मगाच्या भावा भयणीनो मागा म्हणटा देवाचें उतर. एफेजियन 6:18 to 20 ऐकूया. एफेजकारां बरोवन सांग पावल सांगता आवस्वर 6 वळू 16 तावन 20 म्हणसर आमी ऐकूया. सदांच मागणें करा, देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. उरले खंयचेय सोदिना जाल्यार व्हडणी हें सोम्याची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. सदांच भावार्थाची डाल घेया, तवळ नश्ट दुस्मानाचे उजाबले पालवंक तुमी सोकतल्यात. बाचावेचे देणे तुमचे शिरास्त्राण म्हूण घेया. पवित्रत्व दिता ते देणे म्हणजे देवाचें उतर जावं तुमची तलवार. तुमी सदांच मागणें करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. सर संदर्भांनी पवित्रात्म्याचें प्रेरण मागूंक साधन केलें. सर संदर्भांनी कोणाचें प्रेरण आमी मागत जाय? पवित्र आत्म्याचें सर्व संदर्भांनी मागोवंक प्रयत्न करा. दीस आनी रात म्हणले बरी तिरसणेन मागा. दीस आनी रात म्हणल्या बरी तिरसणेन मागा. देवाच्या लोकां पासून सदांच देवाच्या लोकां पासून संवसाराच्या लोकां पासून न्ही. हांगा उडो कितें आयकलां आमी संवसारा पासून हांव मागिना बगा रे ताच्या एक कोण आसल्या त्या शिसां पासून. देखून हांगा कितें म्हणटा देवाच्या लोकां पासून सदांच प्रार्थिया. सदांच प्रार्थिया. हांव उलयतना फावती उतरां देव म्हज्या तोंडांत घालूं म्हूण सुवार्थेचो गुट बे आनी भिरांत नासतना प्रगट करचे देणे देव म्हाका लाभो म्हणून मागा. सांग पावल पळया कितें सांगता लोकांक म्हज्या पासून मागा. हांवें एक फावती उतरां तोंडांत घालून ती देवाची सुवार्ता सारक्या तरान प्रगट करच्या खातीर मागा. आनी मुकली वळ वाच. आतां हांव बंदीत आसां तरी तेच सुवार्थेचो हांव खारबारी पळया. म्हजे जबाबदारे प्रमाणे कसली भिरांत नासतना हांवें सुवार्ता प्रगट करीशें मागा. पळय ही सुवार्ता प्रगट करीशें कितें मागोवंक सांगलां सुवार्ता वय मू धर्मची कृत्या आवस्वर 20 आनी 8 वळ 30 ती कशी तो सुवार्ता प्रगट करता पळया. रोमा शहरांत ऍक्ट 28:30 वास. पावल थंय आपल्या भाड्याच्या बिडारांत पुरती 2 वर्सां रावलो आनी आपणाक भेट करूंक आयलेल्या सगळ्यांक तो स्वागत दिवन आसलो. पुरत्या धैर्यान आनी
पुरत्या धैर्यान सुवार्ता प्रकट करतना भिरांत ना. कित्याक ना कोणी म्हाका कितें सांगता ताका कितें कोणी उलयता म्हण तो भिरांत धरली ताणें पुरत्या धैर्यान ताणें सुवार्ता प्रगट केली. आणि कोणायकी भिये नासतना कोणाय की भियेन आसतना देवाचे राज्य ताणें प्रगट केले. भियोवचें म्हळ्यार देवाचें राज प्रगट करून तुवें भियोंक आसा की देवाचें राज ताणें धैर्यान प्रगट केलें. आणि समे जेजू क्रिस्त विशयान शिकवण दिली. सोमिया जेजू क्रिस्त विशयांत शिकवण दिली. कोणाच्या विशयान शिकवण दिली? रोमन 10:17 ऐका. रोमन 10:17 आता ऐका कोणा विशयांतली सुवार्ता पळया. तर संदेश ऐकले नेमती भावार्थ उत्पन्न जाता आ. आणि क्रिस्ताक प्रगट केले नेमती क्रिस्ताक प्रगट केल्ले निमती संदेश ऐकूंक पळ्या मेळटा. बापाचो आयलो संदेश क्रिस्ताचो संदेश मोगाच्या भावा म्हणून क्रिस्त प्रगट जाय आनी खंयचें बिझनेस न्ही तुज्यान तूं खंयचेंच प्रगट जावचें नाका पूण क्रिस्त ह्या जाग्यार प्रगट जाता की ना हर एका गांवांतल्या गांवाक आतां मेळटा की ना. आज पळय अशें देखून हे अशें प्रगट देखून आतां पळया इतलें आमी आयकलें वय मू क्रिस्त आतां हो क्रिस्त म्हणजे तूं जें सवें ताचें बिडार जाय म्हजें सवें आनी तुमचें सवें क्रिस्ताचें बिडार जाय वय मू देखून साबार आशिल्ले हो देवाचें राज खंय आसा थंय आसात की त्या पुण्यक्षेत्रान आसात की ह्या पुण्यक्षेत्रान आसात की त्या जाग्यार आसा की ह्या जाग्यार आसा की खंयच्या जाग्यार म्हण धांवतात वय मू इतलो संवसारान लोक आसा हांगाय अंसो थोडो लोक सोड आत्तां ते आत्तां हें आत्तां थंय आत्तां हांगा आत्तां खंय खंय म्हणजे एका कुर्सा वयर खंय लायट पेटलो राती लायट दिसलो हे नाल्यार उंडात कुम घालान खंय म्हणजे रगत पडलें हे आनी खंय म्हणजे पारवो भायर आयलो धवो पारवो आपटना पारवो धरूं मेळना दिसता मात्र अशें सांगून भोंवतलो लोक कितलो आसा वय म्हूण पूण मोगाच्या बावळें हें सत तुमकां कळीत आसा जाल्यार लोकाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 17, 20 आनी 20 आनी 1 जेन्ना हें सत तुका कळ्ळी जाल्यार तुवें खंय वयची एक गरज आहे पारवो धरूंक वयची गरज आहे पाड्यांक धरूंक वयची गरज आहे खंयच्या जाग्यार तांची गरज आसा ऐका सारकें. देवाचे राज्य लूक 17:20-21 देवाचे राज केदळा येवंचार आसा अशें म्हणून परिजेवांनी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार तो तांकां जाप दिवन म्हणालो देवाचे राज्य दोळ्यांक दिसचे बरी येना वा पळय ते हांगा आसा आनी पळय ते थंय आसा म्हण कोणीय म्हणासो ना कित्याक देवाचे राज्य तुमचे मदेंच आसा. कित्याक देवाचे राज कोण सांगून दिता संवसारांत सांगलां तुमकां म्हाका कोणें सांगलां म्हाका सांगलां जाल्यार फादर जेरीन सांगलां आतां न्ही पयलें आज हें देवाचें राज तुजें थंय आसा आनी देवाचें राज आमचें थंय आसा आनी आमी इगोर्ज्यो भोंवता व्हडली व्हडली घाले म्हणटा पुण्यक्षेत्रां भोंवता थंय आसा हांगा आसा म्हणून आमी धांवून आमचो वेळ मात न्ही आमी जिवीतच होगडावन आसा मोगाच्या भावा भयणीन. खावच्यांत सोदी नाकात न्हेसच्यांत सोदी नाकात रावच्या घरांत सोदी नाकात खंयसर सोदी नाकात. रोमन 14:17 ऐका. रोमा घरा बरयलें पत्र वचून 14:17 खावच्यांत जेवच्यांत पियोवच्यांत न्हेसच्यांत देवाचें राज ना नीत संतोष समाधान भक्तांत आसा म्हणटा देवाचें ऐका. कित्याक देवाचे राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापून ना बगार नीत समाधान आनी पवित्रत्व दिता तो संतोष भोगच्यांत ते आटापून आसा. वो संतोष आसा कोणा थंय मोगाच्या भावा भयणो हे समाधान आसा कोणा थंय पळया जो अंशो शुभ वर्तमान अवस्वर 16, 30 आनी 3 वळ ऐका पळय समाधान खंय आसा पळय जॉन 16:33 ऐका. मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे सोम्या थंय जेजू थंय मात्र समाधान मोगाच्या भावा भयणो ना तर आनी खंयसर समाधान आनी कोणा थंय समाधान ना. कोणा थंय समाधान आसा केवल जेजू थंय केवल जेजू थंय केवल जेजू थंय वास सगळें वास मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय संवसारांत तुमी खंयसर वसा खंत बेजाराय रडणे विळापू ಎಂತ आसतलें आयको मेळटलें पूण तुमी धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें म्हणजे जेजून ह्या संवसाराचेर जैत वेला आनी कोण जेजूक घेवन वता तो ह्या संवसारांत जैत जावचो ना. हांवें संवसाराचेर जैत वेला देखून तें जैत मेळटा. गलेशियन चॅप्टर 5:22-23 कशें तें देवाचें राज आमचें थंय करगळगीचें बेश्टें म्हळ्यार पावना. आमी केदार सांगता देव म्हळ्यार एक व्यक्ती न्हय एक जागो न्हय
समाधान देव म्हळ्यार मोग, तो मोग तुज्या काळजांत तुवें दवरला जाल्यार मोग देवा हांव तुजो मोग करता म्हूण काल देवा देवा म्हळ्यार सोम्या सोम्या म्हणून सांगलो हरी एकलो त्या सर्गीच्या राजान रिगोसना म्हळ्यार अर्थ वो मोग. आतां आयका सारकी आयका ती फळां आयका. पूण आत्म्याचें फळ हें हां मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, भोळेपण, स्वदमन असलेल्या संगतींक वय नियमशास्त्र लागू जायना. म्हळ्यार हे सकळ आसा जाल्यार देवाचें राज तुजें थंय. हे सड ना जाल्यार तुवें मागणें कर कितें फायदो, मिसा घेवन कितें फायदो, रेतीर कर कितें फायदो. जर हें सगळें तूं करतना हें सगळें तुजें थंय येत आसतना देवाचें राजच तुज्या भितर तुजें थंय तुवें सदची गरज आसा गी. हे मोग जर तुजें तें आसा जाल्यार तुका राग करूं जाता गी. मागीर समाधान तुजें तें आसा जाल्यार तुजें समाधान फाड जाता गी. आनी एकल्याक तूं समाधान दिताय गी ना. देखून बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा बेश्टेनी. हें उतर बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत वरा. वायटाक वायट पाटी दिनाकात म्हणा वय मू. आमी जर वायटाकच वायट पाटी दिता कितें फायदो मोगाचें. खंय आसा देवाचें राज. शिकोवणी आसात, सगळी सवलती आसात आमकां. येशी आसा, पूर आसा, सगळें आसा, सवलत्यो कांय उण्यो नात, आसात उण्यो आसात हांगा. हरी एक आसा वय मू. पूण हें सगळें आसतना हो मोग तुजें थंय ना जाल्यार व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. तुमकां व्यर्थ करूंक जाय की व्यर्थ जाल्लें परत तें जिवीत करूंक जाय. देखून किर्तन एक 5 वेळ ऐका. कित्याक म्हळ्यार खोट्यांक देवा थंय आसरो ना, वायट करतल्याक साबेन जागो ना. कित्याक ना किर्तन 1:5 ऐका. देखून जडतेच्या वेळार कोट्यांक आसचो ना थारो थारो आनी नितीवंताचे सभेंत पातक्यांक आसचो ना जागो. ना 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 तुमी कालें चिंती नाकात ना नांस. तुमी कितलेंय हालेलुया म्हणया, या सगळो दीस हात पाय बडया, उडकाणां घाला, कितले उडकी मारा. कितें वाचलें परत वाच. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना आतां थारो. न्ही, आतां न्ही, आतां बारी बरें. हो कितलो बरो, कितलो बरें तें. आतां बारी बरें, सगळें मुखार बरें. एक झडती येता आसतना तुजें बरें आनी सगळें तुका तें मुखार येतलें. वास. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना तारो आनी नितीवंताचे सभेंत पातक्यांक आसचो ना जागो. ಎಂತ ಉತ್ತರ जेजू सांगता लुकाच्या शुभ वर्तमान अवस्वर 13:20 लूक 13:27 ऐका. खोट्यापणाक त्या सर्गीच्या राजांत अवकाश ना देखून मगाच्या परत परत आमकां हें उतार मेळटा. हें सांडा खोट्यापण सांडा म्हणटा. लूक कितलें म्हटलें 13:27. पूण तो तुमकां परत्यान सांगतलो, तुमी खंयची ती हांव नेणा. खोटेपण आदारताल्यानो सला तुमी सुमेस्त मुजे सरशिली. खोट्यापण आदारतेल्यानो सला सोमेस्त तुमी मुजे सरशिले. कित्याक देव येन सांगतलो जर तुजें ती खोट्यापण आसा ना मकाच्या बाबणो. देखून हांवें तुमकां सुरू सांगलें न्ही, कोणी मागणें करतना त्या मागण्याक फाटीं दिनाकात. ते कसलेय मागणे आसूं न्ही म्हाका. कित्याक हांव तुमकां सांगता म्हळ्यार पळया इतिहासाचें दुसऱ्या पुस्तकांत अवस्वर 7:14 कितें म्हणटा सारकें गमना काड्या वट्टारे वर नाकात. सेकंड म्हळ्यार दुसरें इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 7:14 ऐका. आनी ज्या लोकाचेर म्हजें नांव उलो मारलां तो लोक खालतो जायत जाल्यार, म्हजे लागीं मागात जाल्यार, म्हाका सोदीत जाल्यार आनी आपल्यो खोट्यो वाटो सांडीत जाल्यार. ऐकलें गी पळय खालतो जाय जाल्यार कोणी एकलो मनीस आतां तुमकां कळीत ना आमकां कळीत ना जावं पुरो देव आमकां खालतो जालो वय मू. खालतो जालो आनी खालतो जावन तो देवा लागीं मागत जाल्यार हांव सरगरतां तांकां आयकतलो हांव सरगारतान तांकां आयकतलो आनी तांकां बक्षितलो तांकां बक्षितलो आनी तांचो देश तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो. आतां पिड्यांतलो देश इतलो बरो कर. तुजोय पिड्यान तूं खंयच्या देशांत आसाय ह्याच देशांत वय मू. जर देश इतलो बरो जाता जाल्यार मोगाच्या तूं बरो जाताय की ना. देखून पळय केदाळे मागणें करतना मागणें फाटीं दिनाकात. हांव तुमकां एक दाखलो दिता काल हेच्या कितें. कित्याक हांवें त्याच वेळार रोड म्हाका दोळ्यांत दुकां येवन पूण काळजां रडलां. हांव एका मागण्याक एका कुटुंबाक गेल्ल्या वेळार एका भावा खातीर हांव मागलें. कित्याक त्या भावातान कितें अस्कत काय आसा तें म्हाका कळीत आसा. हांवें ताका पयलें उसरां ताका सांगलां तो वय म्हणटालो. हांवें त्या भावा खातीर मागलें उक्त्यान मागलें मागण्याक. आनी मागल्या उपरांत त्या भावान म्हजें तें मागणें ताणें तिरस्कार केलें. सगळ्या मुखार तिरस्कार केलें. पूण सोमी तिरस्कार करता. सोम्या हांवें तडाच मागलां सोम्या बक्षी सोम्या ताका. कित्याक हांव तुमकां सांगता अचानक
एक विघ्न येतलें त्या विघ्नांत तुमकां राखूंक कोणूच सकोसना ना फादर राखूंक शकना या आमी भाऊ जावन या तुमी कोणीय जावं जर एक पाद्राब्याक कितें मागता तुमी सोडतात की या फादराबा खातीर देवा हांव अर्घां दिता म्हणटा तर एकलो कोणी एकलो फातकी जर फाताक वळखून त्या सरज प्रमुख तुम्ही आयकलें वय उतार आयकलें मग तो खालतो जावन सरज प्र उलो मारता सरज सरकारता तुका पळयता की ना तुजे मागणी आयकता की ना तुजी भलायकी बरी करता की ना तुका पिडेन लागता की ना तर अशें तुका राखचो म्हणलो बरोच तुमकां ना देखून तुमी तशें सांगतात अचानक येतले इजाया 47:11 ही उतरां देवाची उतरां म्हाकाच्या भावा भयणीनो आनी खंयच्या मनशांची उतरां न्ही म्हजी उतरां न्ही आज हें देव फरमायता ह्या फुडें अशें जावंक नजो म्हणल्या खातीर आयका देखून इजाया 47:11 देखून वायट तुजेर येतलें पूण ते मंत्र आनी पयस करूंक तुज्यान जावचें ना खंय वसा जायना विघ्नां तुजेर अवचित्ती येतली हा. पूण तांतली तुका निवारूंक तुज्यान जावचें ना जावचें ना ज्या नासाची तुवें कल्पना पर्यंत करूंक नाय हा. त्या नासाचें कर्ग तुजेर अचानक येतलें अचानक येतलें पळय आयकलें की आनी एक उतर तेसोळणीका बरोवंकारांक बरयलें सांपावलाचें उतर पयल्या पत्रांत अवस्वर 5:3 कित्याक आमकां कळी जायना मगाच्या भावा भयणो जेन्ना तें अचानक विघ्न येता त्या दाळे आमकां समजना कित्याक तुवें कितें सांगलें पळय मागण्या कदांच देखून म्हणटा मागण्या करतना मागण्याक तिरस्कार करनाकात एकलो मागण्या करता त्याच मागण्या ताका रिटर्न दिनाकात देव पळयता हे मागण्या पळय देव पळयता हे मागतना आमी कोणा मुखार मागता आमच्या मदें कोण आसा मनीस न्हय तूं मागताय जाल्यार देवाच्या मदें रावन तूं मागताय तुजी मागणी देवा मुखार दवरताय वय मू सोम्या मुखार दवर सोमी ती बापाक दिता की ना आमच्या विनवण्या कोण ताळो आयकता कोण आयकता आनी आमची विनवणी कोण बापाक व्हरून दिता बापाच्या उजव्याक कोण बसला तो जेजू व्हरून दिता तुवें आनी हांवें न्हय वास आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय व्हडो आयकलां वय मू समाधान जेजू थंय माता आतां तुमकां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय म्हूण लोक म्हणटनाच लोक म्हणटानाच गर्भेस्त स्त्रियेक प्रसूत काळार येणो आयलेल्या वरी हा. एकाच सणे तांचे वयर विबाड देंवतलो एका सणे एक विबाड येतलो आनी तांतली सुकोवन घेवंक ती सकची नात कोणूच त्या विबाडांतली सुकोवन घेवंक शकना मागीर तुवें आनी हांवें मागोवन कितें जातलें परत तूं वळयका आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय म्हूण लोक म्हणटनाच गर्भेस्त स्त्रियेक प्रसूत काळार येणो आयलेल्या वरी एकाच सणे तांचे वयर विबाड देंवतलो एका सणे विबाड वो हाडटा कोण विबाड वो कोण हाडटा म्हण कालचे परच्या रितीन आयकलां मू डेलिव्हरन्स कळटा सगळो विबाड वाडटा तुजें जिवीत तुजें नाश करून पळयता पूण कोण त्या सोम्याक चिडकोन रावता तुजें नाश जाल्लें जिवीत तो तुका परत हांडिता काळोखाच्या बुयारान तूं पडलाय लोक तुका खेळटा वो तसो वो असो म्हूण वो व्यभिचारी वो आनीकोलो वो तो वो चेडवा फाटल्या येता वो चेडा फाटल्या येता वायट करता मेळ्या करता पूण जेजू तुका त्या मेळ्यांतलो फाटी हाडटा आनी परत एक नवें जिवीत दिवन तुका उबो करता हें जावन आसा आमच्या सोम्याचें काम मनीस त्या मनशाक भायर घालता पूण उतार आसा देवाचें खोट्यांचो सांगात तुमी धरिनाकात खोट्या सांगाता बसनाकात त्या खोट्याक साब्यांच येता गो दिनाकात तो भायर वचून दी खोट्या सोडून तो परत येवन दी जेजू तुका पटलून धरतलो खोट्या आसतना तुका पटलून धरना सभेन तूं बससी हांगा तूं बससी पूण जेन्ना हें उतर आयकताय तुज्या भितर आसा कितें हें सगळें सांड सोम्या मुखार वळख एक उतर आयकून फाटी किर्तन 51 1 2 1 and 3 म्हणून वाच किर्तन 50 आणि 1 आणि 3 ऐका किर्तन 50 आणि 1 आणि 3 काकुळत म्हजी खर देवा काकुळत म्हजी खर देवा तुज्या थीर मोगान तुजे व्हड दयाळेन तुजे व्हड दया आनी कोणाची दयाळ मागा नाकात काल आमी आयकलां वय मू देव दयाळ वय मू जेजू दयाळ तुज्या व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड तुमी कोणी गुन्यांव गेल्ले आसात की आसा जाल्यार हें देवा मुखार तुमचे मागण्या वचोन दी तुमचें जिवीत नंदन जायचें जाल्यार हें फाटाक तुमी सांडिजे उसारीजे हांगा तुमी देवाचें उतर आयकोन 5 दीस बसोन हें तुमी सांडटाना मोगाच्या भावा भयणीनो तुमचें जिवीत कशें नवें देवाच्या राजान तुमी साक्षात रितीन सोम्या मुखार फरजळटल्यात तुमी तुमची तोंडां कित्याक भावतात आमचे मुस्कार कित्याक लिपता इतल्यानच की ताणें वेडो घालून दवरला त्या वेड्यांतले सूट वडो घालला पळय त्या दोरयान बांदून घाला पळय पाताळाच्या दोरयांनी बांदून घाला पळय तांतले सुटोवन जेजू तुका मुखार एक कुरो दिवंक तो कुशी व्हरना आसा आनी मुखार म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ खर म्हजे गुन्यांव वळखून घेता म्हजे पातकाचो सदांच म्हजे मुखार सदांच आसा की ना ताजे मुखार ताणें फाताक नाका वळख आसा उडास आसा की ना तुका म्हाका उडास येता की ना
उडा शेताना फाताक धरचें कित्याक सोन भरचें त्या धाडा देवाच्या राजाक तुला ग्यास आहे हें तुका जिवीत तो दिता तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4 वळ 3 आनी 4 ऐका 2 तिमोथी चॅप्टर 4:3-4 मनीस केवळ मनशाच्या त्या आपणाच्या वडण्याक बली जाता वडण्यातच तो कशी व्हरता हे वडणं साडूंक घाता ऐका मनीस खरे शिकवणेक उपगोंचो काळ येतलो येतलो तवळ हा. आपणाच्या वडण्यांक लबदन खान खुशी करतल्या शिकवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले सताक आपले खान ते बेरे स्वताक करतले आपले खान बरे करतले आणि काल्पनिक खाणयांक काल्पनिक काणयांक वा पुराणांक ते परततले थोड्या मगाच्या बाबा बिण्णो हे कितें म्हळ्यार आज लोकां यंत जायचे बरें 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 जायचे गोड जायचे कोडू कोडना नाका जेन्ना तूं खोडू घाताय पळय तुजें पोट साप जाता गे ना अप्रूप पेटी आमी कासो घाले कोडू ज्यूस पियेता गे ना नीम घाता नीम आसो निंगी काराते वय काराते नाल्यार काले गिराचे गाडी आमकां मेळटा पुरू पेटी घरा दिता म्हयन्या एक फाटी 2 म्हयन्या फाटी खंय म्हणून भितर दोन आसा जाल्यार वचून दी म्हणून बरें जाता की ना मोवन तूं गेल्यार गोड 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 केल्यार खाल जाता मागीर थोडा 2 तुत्त भायर येतात येता ती ना देखून गोड कमचे उणें करा खोडू काया खोडू घातना भितर बरें गोड जाता मागीर मग ओगाच्या भाव बिणू देखून पळया रोमाघरां बरोवन सांपावल सांगता गावास्वर 13:12-14 ऐका काळोखाच्या खामाक फाट करा मगाच्या भाव बिणू रोमन 13:12-14 रात खबर जायत आयली आणि दीस उदेंसो जालो. जालो देखून आम्ही काळोखांतल्या रात म्हळ्यार अत्मी काळोख असा वैमू पाजरा शिकून तुम्ही ऐकला वैमू काली आमकां आयकूंक मेळना वो काळोख म्हळ्यार अत्मी काळोख दिसाक दिसो राती न्ही दिसाक दिसो उजवाळी न्ही अत्मी काळोख या अत्मी काळोख म्हळ्यार कितें ही देवसाराची सर कामां आसात कुतांत्र आसात या कुत्रांतल्यान तुम्ही भायर या देखून आम्ही काळोखांतल्या कामां पाठ करी काळोखांतल्या खामाक काळोख न्ही काळोखाची खामां या आमच्या डिलिव्हरी सेटीन सगळी सुरूता नकेर एकणी शिकोणी काळोखाचीच कामां आयकोन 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 आपले मागीर खांटाळो येवन गेलो आमकां आनी कितें आणि उजवाडाची झुजा कावाच्या नेशिया देखून जाली देखून पळय कोरिंथकारां बरोवन दुसऱ्या पत्रांत 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4:2 तो कितें म्हणटा पळया सारकें ऐका समजून घेया तुमकां सांगतना कितें गिम वखता पळय सांगपाक कितें सांगता पळय 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4:2 लजेन दांपून लजेन जावन तुम आसले कितें आसा आमी सगळे सांगता म्हणटा ऐका लजेन दांपून व्हरता त्यो साली आमी सांडता आमी कपाटी सालीन चलनाव आणि देवाचे उतर केदींच बश्ट करिनाव पळ्यांनी आमी सगळे लजेन आमच्यो संगती सगळे आमी सांडटा वय मू तातूंत मुकली वळ तिसरी वळ वास आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा कित्याक जाल्यार दांपलेली आसा कित्याक हांगासर आमी कितें दाखोवन दिता म्हज्या शिकवण्या 16 जावन हांव कितें तुमकां दाखोवन दिता कितें दाखोवन दिता म्हजें दाखोवन दिता की देवाचें उतर दाखोवन दिता कित्याक हें सांडी जाय कित्याक आमकां साक्षात दिसता दोळ्यांक आसा आमचें थंय वसवना पुरा वसवना केदर म्हणसो वसवना तेदर म्हणसो येया बसा आनी उतार ऐका स्विकार करा आनी एका दिसान जायना 5 दीस तुमी बसतना मोगाच्या भावा बिणो तूं खाळो आसलोय धवो जावन फाटी येताय फाल्यां मागीर म्हाका सांगना दुश्टा ब्रदर तुमी सांगले न्ही परच्या रितीन म्हाका मावडास आसा तुमी सांगले हांव धवो तुमी काळ्या जावन आयिल्ले पाट्या जावन धवो जावन हांव धवो जावना खाळोच आसा येशीन बसलो ना खाळो बायले खाळ्यो न्ही इजाया चॅप्टर 1:16 तुमकां सांगूंक भिरांत दिसता थोडी अशी मनाची आसात इजाया 1:16 वाचा तुमकांच दुया तुमकांच धुया कशें धुयता हांगा उदक घालना गी सर्प घालना गी रिंगो घालना गी सोडागार घालना गी देवाच्या उतरांत नितळ जया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुकलें पयस करा खोटेपण दोळ्या मुकलें पयस करा पुरो खोटेपण देखून मोगाच्या भावा हें पयस गेला जाल्यार देखून सरस्पर देव कितें म्हणटा तुजें मनशा कुळाचें अपराध तो दाखोवन दिता ते सोडचे सोडिनात म्हजें आनी तुमच्या हातांत आसा वय मू आमी सोडला जाल्यार मात्र आमकां आमचें तें देवाचें बिडार जाता देवाचें राज बी जोडूंक जाता आमी काळी दाखोवन जाता देखून रोमन 1:18 वाचा तें हेडिंग वाच वयर हेडिंग कितें पळय मनशा कुळाचे अपराध न्ही रोमन 1 मनशा कुळाचे अपराध मनशा कुळाचे अपराध तुमचे मात सांगा न्हू मनशा कुळाचे तुमी कोण मनीस की कोण हांव धर्न वय मू आमी सगळे मनीस आतां हांगा कितें आसा रे तातूंत एक वळ वास 1:18 वळ वास पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनाटलेले बरी आड व्हरतल्या देवबिरान नाटलेल्या मनशांच्या सर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गिंता देवून आयिल्लो आतां दिसून येता आयकलें गी क्रोध खंय आसा जंय कोणा थंय मेळ्या आसा कोणा थंय खोटेपण आसा थंयसर तांचे थंय तो क्रोध देंवन येता
म्हाका कित्याक पिडा, म्हाका कित्याक परत परत एक्सिडंट जाता, हांव कित्याक पडटा, परत परत कित्याक पडटा, कित्याक पडटा, तुमकां सांगता दुखता, कित्याक पडटा. तुजे थंय खोटेपण आसा. मनशा मुखार तो सोबीत, ओ बारी बरो, मनशा मुखार मात, पण भितर कितें आसा, मेळ्या आसा. हें तूं काडटना तूं जाताय दवो सोम्या मुखार. नांतर तूं कितल्या फावटी वचून उदकान बुड, या न्हंयेंत उतर उपेवन उतरो, बुडची गरज आहे, टब्बोची गरज आहे, उदकांत रावया. थोडे आसात उदकान रावचे, थोडे उदकान उपायचे मनीस आसात खंय, उदकांत आसतात ते, नितळ जाताय. कांय जायना, देवाचे उतर नितळ करता. कितें वाचलें तेन्ना तूं वळखता वाचलें. पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनटलेले बरी, आपल्या खोट्यापणा वरवीं सत परगट जायनातलेलें बरी. आडवरतल्या देवबिरान नटलेल्या मनशांच्या सोर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींत हांव देवन आयिल्लो आतां दिसून येता. देवाचो क्रोध आज खोटेपण जाला देखून हो देवाचो क्रोध. देखून हे खोटेपण गेल्यार देवाचो क्रोध आसा की तातूंत 20 आनी 1 वळ वास, 20 आनी 1 वळ वास. देवाक ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हूण ताका फावो तो मान दिवंक वा अर्गां दिवंक ताणें इन्कार केलें. इन्कार केलें. तशें जाल्ल्यान सोर तांचें चिंता व्यर्थ जालें आनी तांच्यो दाड्ड्यो मती अंधकारान भरल्यो. पोळ्या मोगाच्या भावा दाड्ड्यो मत्यो अंधकार वय मू तो सगळो तुमी आवाजवर बरोवन दवरा. रोमन 1 पयलो आवाजवर ती 18 सगळो आवाजवर ती लास्ट मोत्र पुरो आवाज ती वळ्यो तुमी मागीर आतां वेळ ना, तुमी वाचून नियाळ करा, तुमकां कळटलें आमी खंय चुकून पडल्या. आमी काल कुडीचे महातगी सोम्याक आमी दिवचो जागो आमी दिला गी, सोम्याक आमी ताका दिवचो स्थान मान आमी दिला गी. तुमकां स्पश्ट कळटलें. देखून सर्वेस्पर एकल्याची मात्र स्तुती करा म्हणजे अर्थ वो मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून ते मुखार तुमी सगळें वाचून काडा. कित्याक म्हळ्यार एक उतर काल आमी बरो नियाळ करा. एजेकिएल 18:21 वळ वास. एजेकिएल 18:21 वास. पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार तो चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. वय मरचो अर्थ कितें, तो जियेतलो म्हळ्यार कितें अर्थ, तो थोडे ताचे वायट खोटेपण खंयचे. देखून ते खोटेपण दाखयता न्ही. गलेशियन चॅप्टर 5 19 to 21 वास. ते कसं जालें खोटेपण भरलां पडलें लोकां थंय. हें भायर वचचें मोगाच्या भावा भिणो. काल आमी आत्मीक फळां दिवंक मात्र मुखार आसता, बारी संत सकाळां कोणाक दूख ना. पूण हें आत्मीक खोटेपण भितर आसा. आत्मीक फळां भितर येतात ते भायल्यान येतात, भितर येतात ते जायना. देखून म्हणटा पळय गलेशियन चॅप्टर 5 19 to 21 वास. रक्तमांसांतल्यान उब जातात ती कृत्यां स्पश्ट ओळखूं येतात. व्याभिचार, अनिस्कळपण, पोजडेपण, बोंब्या पुजा, माट, दुस्मानकाय, झगडीं, मोसो, राग, स्वार्थ, मनाभेद आनी थंड, पेल्याचो पोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आनी असले सक्कडी हांचे विशयान हांवें तुमकां सत्राय सांगल्या. कितें ती सत्राय आनी परत्यांनी हांव सांगता असलें करतात ती देवाचें राज जोडशी नात. आयकलें गी, समजलें गी. जर हातूंत खंयचें एक तुमचें तें आसा जाल्यार तुमी देवाच्या राजवडी सकाना म्हणटा. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वचवर 6:9 ऐका. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 9 to 10. अन्याय करतले, कोणी देवाचे राज जोडूंक पावचे नात म्हूण तुमी नेणात गी. पटवून पडनाकात. व्याभिचारी, बोंब्या पुजा करतले, प्रद्वारी, स्वलिंगकामी, सोर, अपस्वार्थी, अमलखोर, खोटे जिबेचे वा लोभी हे कोणी देवाचे राज जोडूंक शकचे नात. गी आनी तूं एक खंयचे थोडे म्हणचे हो तो व्याभिचार करता, हांव करिना, तूं सोरता गी ना, तूं फटी मारता गी ना, कोणाक चिडता गी ना, खंयचे एक असल्यार तुमकां सोडिना म्हणटा. आमकां चान्सच ना. हे सगळें भायर वचचें. रेव्हेलेशन चॅप्टर 21:8 ऐका. कसलो गंधक असो उजो आसा पळया. आमकां भिरांत दिसाचें मोगाचें बाबण ह्या फुडा भिरांत आमकां ना. ओ या बेश्टें ना, बेश्टें न्हय, ते उश्टें जातलें मागीर. ऐका. पूण भिवकुऱ्यांक, बेविश्वास्यांक, नश्ट्यांक, कुनिगारांक, व्याभिचाऱ्यांक, माट मंत्रां वा बोंब्या पुजा करतल्यांक पूर आयकोंक या रोज आमच्या या वरच्या डेलिव्हरन्स पुरा माट मंत्रां कितें बरें केलां. जर तर तुमी एक डॉट तुमच्या आंगार घालतात ते खोटेपणां तुका वचोंक जमचें ना वयर. एक तुमी नाडा बांदतात, एक कितें आनी कितें काय घालतात, या बोटाक एक फातोरकर मुदी काडतात, तेय तुमकां सांगतात. तुमकां दुखता जावं पुरो, म्हाका दुखा ना. या वरवीं माट मंत्रां कर तुमी सर्गीचे राज जोडल्या भशेन ना.
पण म्हणजे पाय दुख म्हणून नाडं बांधता त्या नाड्याचा जो पाय सुमार जाता गे ते सैतानाचे काम मगाच्या भावा बहिणीनो. सैतान त्यानुसाराचे काम ते कानागे मुदी घालतात आणि बटाकानी कितें घालतात आंगा टॅटू घालतात. हे सगळें करता जाल्यार तुम्ही देवाच्या राजांत नात मगाच्या भावा बहिणीनो. कांयच आसूं नजो निर्मळ ऐका रेव्हलेशन 22:15 वास कितें म्हणटा पळय. पूण सुणी माट मंत्रवादी ऐकले की असाने करतली सुणी म्हणता देवाचे उतर जाणा न्ही तुम्ही. हा मकार कितें म्हणता व्याभिचारी हा. खुनीगार बोंब्यापुजा करतले हा. आणि चोर दगलबाजी शहरा भायर पुरा भाजीत खंयची भाजी दागल भाजी थंय जागो ना. हे सगळें सांडताय जाल्यार सोडताय जाल्यार तुमकां जावंक पुरो हांव इल्लो तुमकां खडक दिसता जावंक पुरो पण उतार तुमी स्विकार करता जाल्यार तुमी खडक जातल्यात दैराजीक जातल्यात देवाच्या राजस्व तुमी प्रगट करतल्यात. तुमकां करूंक आसा की ना खरें ना जाल्यार मागीर तें वसोंक ना. हांगात इडल्या पेटल्या खावन बसचे तितल्यान तुका मास खावन गी कुंडा मास खावन गी फेस्तां मारन गी कितल्या आसानी गी फेस्तां मारच्यांत गम्मात मारच्यांत तुमी वेळ करची नाकात. हें सगळें नाश जातलें ह्या वरवीं तुमी पदकां पडटात. खाली थंय पदकां न्हय मरणात गेल्ल्या वेळार शिमेंतल्यान तुमी पदकां पडटात. मरना गेल्ल्या वेळार थोड्या मनीस पदकां पडटात. ह्या नमणेन आसा मोगाच्या भावा म्हणून देखून ह्या रिती तुम्ही चला केवळ सोम्याक मुखार दवरा. सांपल कितें सांगता ऐका 1 Corinthians chapter 5 9 to 12 ऐका आमकां समजाचें मोगाच्या ना तर आमकां समजना. 1 Corinthians chapter 5 9 to 12 हांवें तुमकां बरयल्ल्या पत्रांत तुम्ही व्याभिचाऱ्यांच्यो सांगत धरी नये म्हूण हांवें तुमकां सांगिल्लें. अनभवर्त्यामध्ये जी येतात त्या चोर व्याभिचाऱ्यांक जी येतात की अनुभव ते सांगता या फुडा जी येतात ते देवाची वळख सांगता रावतात ते तुम्ही बसता ते तुम्ही त्यांच्या सांगता जेवणात बसता ते बसा ते तुमकां सोडले हांव सांगना. पूण अशें तुमी करता जाल्यार देवाचे रास तुमी होगडायतात थंयच्यान फाटी येवच्या खातीर हें तुमकां देवाचें उतार. हा आनी मुखार लोभींक लुटकारांक वा बोंबेपुजा करतल्यांक तुम्ही सांडी जाय म्हूण हांवें म्हणलें न्हय. तशें जाल्लें जाल्यार हो संवसारच तुम्ही सांडून वचत जाय पडटें. हा म्हज्या पत्रांत हांवें तुमकां सांगूंक सोदलें तें इतलेंच. इतलेंच कितें तें कोण एकलो क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसून कोण एकलो क्रिस्तांव म्हणून हेम्मे म्हणनात हांव क्रिस्तांवचो पुरो क्रिस्तांवचे पुरो क्रिस्तांव म्हणून ह्या फुडा तुमी भोव नाकात. आमी क्रिस्तांव आसूं आतां क्रिस्तांवचो न्हय हांव जालां क्रिस्तांवचो. कित्याक हांव क्रिस्तांवचो जालां. जर तूं क्रिस्तांवचो जायनाय जाल्यार आनी की तूं क्रिस्तांव धर्मांत रावलाय तुका ते क्रिस्तांव धर्म तुका देवाच्या राजाक व्हरून पावयना 100% पावयना. कित्याक क्रिस्तांव धर्म कितें दाखयता तुमी सांगा कितें दाखयता संवसाराच्यो रिती वय मू एक मागण्याचो मत आसा ह्या सयारान कितें जाय जाल्यार हांव म्हाका करता एका मागण्याचो मतान ह्या सयार गी ह्या सयार म्हाका अर्थ ना खंय चुकल्या म्हाका बक्षिया ते काले म्हाका कळीत ना. वोटाचें खंय आनी खंयचें खंय पुरो मागण्याचो मतान गे पुरवल्ल्यो त्यो भावार्थ जेजूचेर स्विकार दवरल्यो त्यो काय थंय काले लॅगबा करतालीं गे कोणा कितलें तुका येता नाडा मागण्याचो मेताना सगळीं येता नाडा हें गी मागण्याचो मत अर्थ कळीत नातल्या मागण्या मागाच्या भावा भयणीनो अर्थच ना. आनी हें काणगे तूं देवाच्या राजा रिक्ता मिनताय ती सांगतात ती रेगानात आमकांय रेगोवन ती सोडिना देखून थंयच्यान भायर सरा. जर देवाची खरी वळख दिना थंयच्यान तुमी भायर सरा. भायर सरचें म्हळ्यार कितें देवाचे उतर स्विकार करा. देव कितें सांगता सोमी कितें सांगता तें पाळा. ऐकल्या मात पुरो गी जेम्स 1:22 वास जो जाकोबाचें पत्र वचवर 1:22 देवाचें उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना हो ना त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करीत जाय. हा बेश्टे न्ही सांगो कितलें सांगेत कशें सांगेत हांगा एक कोंत बार येत हांगा एक कुरिसो बार येत कुरीस कान अशें बेसावन दियत कोंतान दियत ते कोंती तुका वरी ना वो कुरिशी वरी ना त्या कुर्साचो ल्हान कुडको घाल आंतून तोट्यान घाल सकराम येता भितर जारी तोय तुका कांयच करूं शकना. तो आसा खंय तो आसा खंय कितलें भियेता तुमी आमच्या भितर मजेत तुम्ही आयको ना देवाचे राज तो जेजू आसा खंय मोगाच्या भावा भयणो त्या आत्म्या रुपार मजेत आसल्या जेजू काण तुमी आनी खंय दवरतात हें तुका संवसार दाखयता. पूण देवाचें उतर तें दाखयना. मनशाच्या हातांनी केल्ल्या खंयच्याच वस्तूंत मनशाच्या हातान गेल्या खंयच्याच रुपणांत
जो आसा म्हणलो देव वस्ती खरी ना. ॲक्ट 17:24 आहे का. धर्मकृत्या आवासवर 17 वळ 20 आणि 4. हो संसार हा. आणि तांतो असलेलो सर वस्तू रचलेलो देव सारखी ऐका. कोणा विषय उलोंग ना तू या विषयात तर्कत ना. हा सर्ग संसाराचो धनी जाल्ल्या निमती निमती मनशांनी बांधलेल्या देवळांनी वस्ती खरी ना. खरी ना. ऐकले तर खरी ना म्हणा मागे तुम्ही तैंत गेल्या तांदून तासा देव मिळाल कसे हांगा एक मिसाचे बलिदान ह्या जाग आमकां सारखे समजून दिले आगी ना. केवळ वो गुर्तू म्हज्या उगडा सकारा वयमू आता तोत्तू देव म्हणून तुम्ही बसया जाल्यार काही म्हणे आता लोणी सर पडल्या कुडके जाले कितल्या गडीत आसा वयमू कोणेही फातर मारलो कुडके जालो देव कुडके जाता आमचो देव कुडके जावन ताका आतां धरून जाता. आत्मा म्हणल्यार देवा कुडके करून जाता. तर हांगा कित्याक कुडके जाता हे सत सांगताना आमकां दुखता न्ही. वो कित्याक असो म्हळ्यार हें सत जाणा जाला देखून तुमच्या म्हाका धैर्यान उबें करता. हें काळी तुमकां ह्या 4 वंटी भितर न्ही सगळ्या संवसाराक येता. हांव भिवंक आसा म्हाका आज कोणाचो देवाचें उतर सत मागाच्या बाबा म्हणून तूं स्विकार करताय जाल्यार तुका जिवीत आसा त्या राजान तूं कित्याक वो संवसार म्हाका आज बाज घट्ट धरीत वय धरूंक सोकतलो थोडे दिसा वय म्हूण पूण हे दीस म्हाका सोडटलो की ना. वो सोनीवर घाला रे गाडीन कुसता हांगा म्हणून सांगता की ना. म्हाका मात तुमकां सांगता तुम्ही म्हाका मात सांगतात तुमकां तेंत बघता एक दीस वैगिनी पळया तुमकां तितल्यांत करचें. पूण ह्या संवसार आसतना त्या जेजूक तुमी वळखता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो देखून रेव्हेलेशन 21:27 येते का उगडापण 21:27 पण बश्ट जाल्लें कितेंच तांतू प्रवेश जावचें ना. फटकिऱ्यांक वा कोटेपण आदारतल्यांक तांतू भितर प्रवेश आसचो ना. जांची नांवां शेळये लागीं आसलेल्या जियेतल्यांच्या पुस्तकांत बरोवन आसात ती मात्र थंय भितर सरतली. देखून ह्या सौर आसतना तो वायट आमकां खांटाळूंक वायट सांडूंक अवकाश आसा की ना. कीर्तन 30:4 कीर्तन 30:4 कित्याक वायटाक पाठ करा आनी बरें करा कित्याक वायट सर्वेस्पराक खांटाळता बरें सर्वेस्पराक म्हणटा देवाचे उतर ऐका. वायटाक पाठ कर बरें तें कर शांती सोद आनी तिचो पाटलाव कर. कित्याक म्हळ्यार मगाच्या आमच्या खालजांत वायट तासा म्हणटा सर्वेस्पर देव. आमी मनीस सांगना पूण देव पळयतना तुज्या काळजान वायट आसा म्हणटा देखून ते पयस कर म्हणटा. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 6:14-15 म्हणण्यो अवस्वर 14-15 ऐका. म्हणण्यो पुस्तक प्रोवर्ब्स 6. ताच्या काळजांत खोटेपण बरोवन आसा. कोणे काळजांत खोटेपण बरोवन आसा आनी भायल्यान स्तुती आसा आराधन आसा. मानवा त्या देवाक मानवता हें सगळें सांडीचें जाल्यार सुटा मे कुमसार म्हणनी सुटा मे रेतीर करीचे 5 दीस बसून मोबायल बंद उलोवणें बंद केवल सोमी आनी तूं. केवल कोण सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका ह्या सोम्याक सांगत आतां वास. ताच्या काळजांत खोटेपण बरोवन आसा वायट येवजण्यो तो करता दुस्मानकायचे बी तो ओमता. देखून अचानक ताचेर विघ्न येतली. अचानक उडोवन सांगलां तुमकां ही अचानक विघ्न कितें येतात. पयलें केल्लें वायट आसा ना म्हणून तुका जावं साध्यच ना. देव दाखोवन दिता. तूं मनशां म्हाका सांगताय कांय ना पूण वायट आसा ते तुवें लिपय नाका. हांगा उगडा भायर घालतना पळय आनी कितें घडये भितर बचावे विण तसो नाश जातलो. बाचावे विण तुजो नाश जातलो. देखून मोगाच्या भावा भयणींनो गळाय केले नाकात. वो बाचावे विण तुमी नाश जावच्या बदलाक कितें घडलां कितें जालां त्याची खंत करिनाकात. कितेंय तें पातक जावन दी कसले मारे कार पातक जावन दी. घडलां येया सोम्या मुखार वळखा उतार ऐका. तुमी एक नवी रचना जातल्यात. सोम्या मुखार तुमी मोगाची ताका जातल्यात. देखून जेजू बेश्टें म्हणना एक खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडून न्यायनितीन तो चलत जाल्यार या म्हजे थंय वायट सांडून म्हजे थंय पाटी परत जाल्यार हांव तसो मुखार म्हणूंक ना जेजू. तर कित्याक तांदूळ तूं 16 न्हू 16 आतां सारकें कळटा कित्याक कोण सर्वेस्पर कित्याक खांटाळटा पळया. 7 वस्तू सर्वेस्पर द्वेशिता 7 ताका खांटाळ्याच्यो हंकारी दोळे फटकिरी जीब निरपराधी रगत वारोवपी हात कोट्यो येवजण्यो करपी काळीज वायट अशी तुर्तां धांवपी पाय
फोट उलोवपी फोटकिरो साक्षी साक्षी आपल्या भावामध्ये दुस्मानकायचे भिवंपी मनीस हे सगळें कोण कंटाळटा हांव कंटाळटा म्हणे देव कंटाळटा जर देव कंटाळटा तुवें कितें करूं जाता काय म्हण करूं जाता ही अचानक विघ्न येता ना ते विघ्न येता तुका कळी जायचे की नाका आमी आसकत वय पूण आमकां काळून आमी वळखचे की नाका जाकारीचें मेळेपण आसल्या वरवीं देवाची योजना ताणें तिरस्कार केल्ल्या वरवीं ताचें तोंड बंद जालें वय मू जेन्ना ताचें नांव जुवांवचें नांव कितें म्हणटाना ताणें कितें दुसरें दिताना जाकारीने पळी विसरली आनी ताणें बरयलें जुवांव म्हूण तें तोंड सुटलें गी ना अशें जायचें जेन्ना हें सतत स्विकार करतना वायट सांडटाना मोगाच्या भावा भिण्णो तुजें जिवीत नवें जालें देखून पळय एफेजियन बरोवन सांपो एफेजकारान बरयलें सांपोल सांग 10:5 सांत वळ 15 ते 17 आसा आयका एक 17 आसा आयका एफेजियन 5:15-17 देखून तुमचे साली विशान तुम्ही वर्ते सत्रायेर रावा साली विशीं वर्ते 17 रावा तुम्ही बुधवंतां बरी सलस जाय बूद नाटलेल्या बरी न्हय तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा खोटे दीस हे तुम्ही मती भ्रष्टांबरी करचे न्ही बगार देवाची खुशी कितें म्हण समजा देवाची खुशी कितें म्हण समजा वडो तुम्ही आयकला मग देवाची खुशी जॉन 6 आता वाचचे नाका जॉन 6:38-40 आयकला मग देवाची खुशी कितें जाणो जाय मागीर सरोप येवन बेबदे जावचे ते आतां सोरो नाका तेय वायटच थोडे जावं पुरो आतां आमकां आतां 4 म्हयने उपरांत मेळटा ते सोऱ्याची शिकवण दिवंक हांगा म्हाका पुरतो उडास काडटा ते कित्याक ते नाश जाता म्हणल्या खातीर हेय वायटच देखून म्हाका बाबणो कोलोसियन चॅप्टर 3:5-9 आयका पळया ह्या रक्त मांसाच्यो ओडण्यो आमकां देवातान पयस करता आयका कोलोसियन चॅप्टर 3:5-9 ह्या पासत तुमचे थंय आसलेल्यो संवसारीक खुशालायो ओडण्यो उमटून काडा व्याभिचार इतलें उतर आयकून मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या फुडा संवसारी वस्तूंची आशा नाका संवसारी वस्तू आमकां जाय गरजेचे मात पूण कितें हांगा आयका मुखार वास व्याभिचार अनिस्कलपण कामाचार खोटी ओडण्यो आणि अपस्वार्थ एक तराची बंब्या पुजा तुम्ही पयस करा असल्या वायटांक लागून देवाचो क्रोध देंवता आयकलें गे अशें प्रकारतान कितें करता देवाचो मोग देंवता न्ही गे क्रोध देंवता एक काळार असल्या आतुरायांनी तुमकां वेडो घाल्लो पळय सारकें न्ही गे सारकें कांय फोट न्ही देवाचे सते फोटे सत 100% हे आतां तुमकां सांगता न्ही हांगा सांगता आसले देखून तुमकां शिकवण दिता दुसरें न्ही काल्पनीक आनी न्ही कितलीं उतरां तुमी आयकलीं पळय हे सगळ्यांक आसले देखून हे हांवें भायर काडलां देखून आज धैर्यान सांगूंक शकता आनी मुखार आनी ह्या खोट्या ओडण्या प्रमाणे तुमी जीवन आसल्यात पूण आतां राग क्रोध खरी मस्त निष्कुचार आणि गाळी सवे हे सगळे तुम्ही पयस करा एकामेका फटयनाकात परण्या सैंबाक कितें आसा पळय ताच्या खर्तुआ समेत पाठ नवो वायन हाडून त्या परण्या सामड्याच्या घालूं नाकात जाल्यार कितें जातात सामडी पुट्टात वायन येता देखून वायन नवो वायन नव्या सामड्याच्या घालच्या म्हळ्यार आतां तुजें चिंताप सगळें नवें जालां आतां ह्या नवें जाल्ल्या ह्या चिलांत ह्या सामड्याच्या चिलांत कितें घालीचे देवाचे उतार घालीचे आनी मुखार नवे सैम तुम्ही नेसल्यात देखून आतां तूं नवें देखून ह्या फुडा जाणवाय अवस्वर 15 वळ 1:3 आयका निमाणे ह्या फुडा आमी पाता करची ना मेळे आमी सांडतेल्या म्हणून एक निचाव दिरदार करा पळय आयका जाणवाय अवस्वर 15 वळ 1:3 आमच्या देवा तूं बरो आनी सत्यवंत तू सोसनीक आणि तू सगळे सृष्टीचेर काकुळतीन राजवट चलयताय आमी पाता केल्यारी आमी तुजी कित्याक तुजी पदवी आनी आमी वळखून घेता तुजी पदवी आमी आतां वळखून घेता पूण आमी पाता करची ना आमी आनी पाताक सांगा उसारताना मात्र कोणें तुमकां तोंड बंद करूं सांगू ना उसारा सोम्या या फुडा त्या पाताक हांव करिना सोम्या दुसऱ्याचें न्ही तुज्या भितर आसलें पाताक सोम्या या फुडा हें पाताक हांव करिना कित्याक आमी तुजी म्हूण आमी तुजी सोम्या तुजी आसतना आमकां फाता करूं जायना सोम्या जेन्ना तूं म्हजे सोम्या आसाय हांव फाता करिना सोम्या तुजी म्हूण आमी जाणाव आमी तुजी म्हूण
आतां आमी जाणाव देखून मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचें राज आसा तें जोडिचें जाल्यार आमचें तें कसालें मेळ्ळें आसा जाल्यार आमी तें जोडूंक सकना मात्र न्ही मागण्या वरवीं मात्र ह्या आताराच्या देवस्थानां धांवडावंक सकत आसा केवल मागण्याक आनी मागणें करतना निजायकी कितें तुवें होगडायलां परत जोडूंक तुका अवकाश आसा आनी देवाच्या राजांत तूं सुरक्षीत पावतलो हें भाग देव आमकां फावो करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.